The Indian National Congress in Goa staged a protest in the MAPSA over allegations of NEET UG 2026 paper leak. Party leaders and students demanded a probe into the issue and accountability from authorities. The protesters also called for the resignation of Union Education Minister Dharmendra Pradhan, alleging repeated irregularities in the national level examination. तो जंतर मंतराचेर ह्या आंदोलन चालू आसा तेजे निशेध म्हणून टुगेदर फॉर म्हापसा आमी हांगा येयल्ले आहा आनी म्हाजे कडेन असो डेटा आसा की पूर्ण देशान म्हाका दिसता 1 करोड लोक एफेक्टेड आहात तितूंतले गोंयांतले 4,500 भुरगे स्टुडंट आपली एग्जाम दितात आनी पळोवंक गेल्यार फूल इंडियेन 22 लाख स्टुडंट हे NIT बाकी डिफरंट सेक्शनान हे दिता आनी हेची नैतीक जबाबदारी म्हणून एज्युकेशन मिनिस्टरान हे एक्चुली राजिनामा दिवंक जाय आसलो. आतां तो राजिनामा दिना जाल्यार पंतप्रधान म्हणटा न्हू की आपूण कसले घोटाळे सोडून गेले तर ताका काडपाक जाय आसलो. त्याच्या बरोबर म्हाका दिसता प्रमोद सावंत हेणी एज्युकेशनाचेर आपली रेजिग्नेशन दिवपाक जाय आनी तो पोर्टफोलियो म्हाका दिसता तो काडून एक कोणाक तरी दिवपाक जाय जसो असो कोण तरी आसा तेंच्या हितून मंत्री पदान फॉर एग्जाम्पल तुम्ही धरा की दिव्या राणे हे बरी शिकलेली आसा ताका दिवं शकता तुम्ही कळ्ळें. भाऊसाहेब बांदोडकराची हे घेवन आतां वयता आमचो ढवळीकर ताका दिवं शकता तुम्ही कळ्ळें. तुका जायना जाल्यार हांकां कित्याक म्हणटा बाकीचे इनकम्पिटंट आहा तांकां तरी दिवन सादें तरी एज्युकेशन जाग्यार घालपाची गरज आसा म्हाका दिसता. त्या खातीर हांव मागता की आयज आमचो यूथ म्हणटा पळय तो एकदम भंयान आसा, ट्रोमान गेल्लो आसा, ICUन गेल्ले आसात यूथ आनी बाकीचे. त्या खातीर हे आनी तशी परिस्थिती म्हाका दिसता गोंयान केल्लेली आसा. गार्बेज म्हणा, रोड म्हणा, रोडाचे एक्सिडंट म्हणा, त्या खातीर हे जे सुसायड जाता पळय हे सुसायड न्हू, इट्स अ मर्डर. आतां बीड स्कुलांनी 7 जाण बरे स्टुडंट तेंच्यांनी जीव दिलो, काल एकट्या भुरग्यान जीव दिलो कित्याक ताका पुलिशेन हाडून हे केलें म्हणून. कारण सेन्सिटीव कोणा कडेन वागपाचें खंयच्या फॅमिलींतून येयला कसो भुरगो तो हेची चवकशी करनासतना तांकां समजेच तेंच्यांनी सेक्शनां लायतात कळ्ळें. अशे कितलेशे गजाली घडलेले आसतले पण म्हाका दिसता आमी सगळे एक येवपाक जाय आनी हो जो BJP सरकार आसा तेचे विरुद्ध आंदोलन करपाक जाय, भायर सरपाक जाय, उलोवपाक जाय लोकांनी. घरान बसल्यार सुद्दां तेंच्यांनी उलोवंक जाय ह्या सरकारा विरुद्ध. म्हाका दिसता असो भंय निर्माण केला की थोडे जाण पेरंट्स, टॅक्सी ड्रायव्हर, भाजीकार सगळे ल्हान सेक्शनाचे भुरगे फॅमिली सुद्दां भायर सरपाक भियातात. सो आमकां तेंचो आमी तांकां भायर सरतले आनी हो आंदोलन आतांच न्हू आतां थोड्या दिसांनी कॉलेजी बी सुरू जातले. हो आंदोलन आमी एटलिस्ट म्हापसाच्यान तरी स्टार्ट करतले की पेरंट्सांनी आमी मेळोन हेचेर अवेरनेस करतले. हे बेजिकली आमचे भुरगे जे आसात त्यांच्या फ्युचरा बद्दलचे आंदोलन आसा. आज खरें म्हणटात ते ज्या लोकांची भुरगीं NTA बसता, NTAच्या एग्जामीक नीटाक बसता कितें तांच्यांनी तांच्या पेरंट्सांनी आनी त्या भुरग्यांनी हांगा जमूंक जाय आशिल्ले कित्याक हांच्या जिवा कडेन खेळ चलिल्लो आसा. 2024 NTAच्या हातून घोटाळो जाल्लो तेन्नाय प्रदीप कुमार जोशी म्हणटात तो NTAचो चेअरमॅन आशिल्लो तेन्ना ताचेर कांयच एक्शन जावना. आतांय परत प्रदीप कुमार जोशी होच NTAचो चेअरमॅन आसा. बारीक मनशांक धरतात पण प्रदीप कुमार जोशीचें नांव खंयचें ना. तो ही इज द NTA चेअरमॅन आनी 2026 ताज्याच अंडर परत घोटाळो जाल्लो आसा. आनी ह्या प्रदीप कुमार जोशीची एक हिस्ट्री आसा की तो मध्य प्रदेश सर्वीस गव्हर्मेंट सर्वीस कमिशन जे आसता ताज्या हातून प्रोफेसरांची भरती जी केल्ली तातूनय ताजो व्हडलो घोटाळो आशिल्लो. आनी प्रदीप कुमार जोशी हो ABVPचो फावंडर हे मेंबर आशिल्लो आनी तातून त्याच कॅडरांतल्यान तो वयर आयिल्लो. सो ही सगळी हिस्ट्री आशिल्ल्या कारणान प्रदीप कुमार जोशी पर्यंत कोणूच पावना. तेन्ना ह्या NTAच्या बाबतीन ज्या जाग्यार भुरग्यांचें भवितव्य धोक्यान आसा प्रत्येक फावट कितले स्ट्रेस आसता आनी कितले हे आसता हांव जाणा कित्याक म्हजी दोनूय चलया हे कॉम्पिटिटीव एग्जामीन हे जाला. एकटे म्हजे IITीन गेला, एकटे म्हजे आतां गोवा मेडिकल कॉलेजीन आसा ताणें परू नीट दिल्ली. सो आय नो हाव मच ऑफ प्रेशर दे आर अंडर कितें ताका लागून
हे जे जाल्ले आसा तातूंत जे टॉप मोस्ट हे आसा सकयले न्हय सकयले बारीक हांकां अटक करून आनी एक्शन घेवन कांय फायदो ना. वयले जे आसा तांचेर एक्शन जावची आनी IITचे जशे पेपर जातात जे कितलीं वर्सां जातात पण केन्नाच ते लीक जायनात, तातूंत कांयच घोटाळो जायना. तर हे नेटाच्याच बाबतींत कित्याक जाता तर NTAच स्क्रॅप करची अशी हांव मागणी करता हांगा. आज सबंद भारतभर स्पेशली जंतर मंतर आणि आम्ही पळयला की गोंयांत सुद्दां खूब कडेन पोस्टरां लागल्या आणि तो विशय म्हणल्यार जो NET एग्जामीचो पेपर लीक जालो ताच्या बाबतींत एज्युकेशन मिनिस्टरान जो धर्मेंद्र प्रधान हो जो एज्युकेशन मिनिस्टर आसा ताणें राजिनामा दिवपाची गरज आशिल्ली आपली स्वताची जबाबदारी स्विकारून. पूण आज पळयत जाल्यार गोंयची गल्ली ते दिल्ली मेरेन हे भारतीय जनता पक्षाचें जो सरकार आसा ते तांच्या मंत्र्यांनी कितेंय केलें जाल्यार ताका प्रोटेक्शन दिता. कसले कितें ताणी कोणाक मारूं, ताणी कोणाचो खून करूं, प्रत्येक बाबतींत तांकां प्रोटेक्शन मेळटा. आनी हो पायंडो गोंयांत सुद्दां आमी पळयला की जेन्ना थंय स्टॅम्पेड जाली जात्रेक ताज्या उपरांत खऱ्या चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत हाणें नैतीक जबाबदारी स्विकारून राजिनामा दिवपाची गरज आशिल्ली.